नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. भारतीय जनता पक्षाच्या राष्ट्रीय अध्यक्षपदा खातीर वेंचणुकेची प्रक्रिया नवी दिल्लींत सुरू आसा. पक्षाचे विद्यमान कार्यकारी अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केला. तांच्या नावाचो प्रस्ताव पक्षाच्या वडील फुडाऱ्यांनी मांडला. ज्या राज्यामदीं भाजपाची संघटनात्मक वेंचणूक प्रक्रिया पुराय जाल्या, त्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान नितीन नबीन हांच्या उमेदवारी खातीर प्रस्ताव पावल्यात. पक्षाचे वेंचणूक अधिकारी के लक्ष्मण हांणी जाहीर केल्ल्या वेळापत्रका प्रमाण अर्ज दाखल करपाची वेळ आयज दनपारां 2 ते 4 मजगती आशिल्ली. सांजे 4 ते 5 ह्या काळान उमेदवारी अर्जाची छाननी आनी सांजे 6 वरां मेरेन अर्ज फाटीं घेवपाची मुजत आसतली आनी ही प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत गरज पडल्यार फाल्यां 20 जानेवारीक मतदान जातलें. मजगती, पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष वेंचून काडपा खातीर नवी दिल्लींत पाविल्ल्या वेगवेगळ्या फुडाऱ्या प्रमाण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आपल्या सहकाऱ्या वांगडा नवी दिल्लींत पावल्या. काल सांजे उसरां तांकां पक्षाच्या मुखेल्यान वडील फुडाऱ्यांनी येवकार दिलो. नए अध्यक्ष का स्वागत करेंगे. बड़ा दिन होगा भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ताओं के लिए. अब हम लोग कल से अपने नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में काम करने वाले हैं. खुशी का विषय है और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी एक ऐतिहासिक दिन है कि सबसे युवा राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर आज नॉमिनेशन नितिन नवीन जी करेंगे और कल हमें नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर नितिन नवीन जी हम लोगों को मिल जाएंगे. और पूरे देश में संगठन का अनुभव जो उनका है, सरकार में उन्होंने काम किया है और कई राज्यों के प्रभारी के तौर पर युवा मोर्चा में काम किया है, तो सभी का अनुभव का लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी और मजबूती के साथ नड्डा जी के नेतृत्व में लगातार काम हो रहा है और उनके नेतृत्व में और मजबूती के साथ खड़ा होगा. लखनौतल्या उत्तर प्रदेश विधान भवनांत आयच्यान 86व्या अखिल भारतीय पिठासीन अधिकारी संमेलनाक सुरवात जाल्या. ह्या संमेलनात लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला मुखेल उलोवप करपाचे आसात. देशभरांतल्या विधानसभांचे अध्यक्ष आनी विधान परिशदांचे सभापती ह्या संमेलनात वांटेकार जातले. 3 दीस चलपी ह्या परिशदेन कायदो निर्मितीची प्रक्रिया, संसदीय कार्यपद्दती तशेंच सभाघराचें कामकाज विना आडमेळे चलोवप, विद्यमान कायदे विशयक मुद्दे ह्या गजालींचेर खोलायेन भासाभास जातली. भारतान शस्त्र सामग्री उत्पादनाचे संवसारीक केंद्र करपाची केंद्र सरकाराची मोख आसा, अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी स्पश्ट केलां. नागपुरान आयोजीत केल्ल्या सोलर प्रणालीचेर आधारीत मध्यम कॅलिबर शस्त्र सामग्री उत्पादन सुविधेचें उक्तावण राजनाथ सिंग हांणी केलें, त्या वेळार ते उलयताले. भौशीक आनी खासगी वाठारांत सर्ती परस सहकार्याचे भावनेन मुखार येवचे, अशें आवाहन तांणी केलें. ह्या कार्यावळीन solar defence at aerospace and aerospace limited हांणी उत्पादीत केल्ल्या पिनाका रॉकेटच्या पयल्या पंगडाक अगर हम दुनिया के आर्मेनियांत अन्य देश- निर्यात करपा खातीर संरक्षण मंत्र्यांनी पांचवो बावटो दाखयलो. या तो पूरी तरह पब्लिक सेक्टर पर आधारित है या फिर पूरी तरह से प्राइवेट सेक्टर पर. लेकिन भारत की स्थिति अब कुछ अलग है और मैं कहूंगा कि यह हमारी एक बहुत बड़ी ताकत भी है. हमारे यहां पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों का एक अनूठा और प्रभावी सामंजस्य है. हमारे पास सक्षम और अनुभवी पब्लिक सेक्टर की संस्थाएं हैं, तो वहीं पर दूसरी ओर मजबूत होती हुई, तेजी से आगे बढ़ती हुई बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज भी हैं, जैसे सोलर ग्रुप. यह बैलेंस अपने आप में, मैं मानता हूं, बहुत ही दुर्लभ है. रेयर ऐसा होता है. साथियों, आवश्यकता इस बात की है, हम इस सामंजस्य को और गहरा करें और प्राइवेट सेक्टर की क्षमता को और बढ़ाएं, उन्हें निरंतर अपडेट करें और नई टेक्नोलॉजी, नए अवसर और नई जिम्मेदारियां दें, ताकि वे पब्लिक सेक्टर के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ सकें. राष्ट्रीय पांवड्यावेली विद्यार्थी विज्ञान प्रज्ञामंजुसोद सर्त 2025-26चें आयोजन गोंयांत जालें. विद्यार्थी विज्ञान मंथन ह्या माथाळ्या खाला ही कार्यावळ जाली. राज्यभरांतल्या विद्यार्थ्यांनी तातूंत व्हडा प्रमाणात वांटो घेतलो. केंद्र सरकाराचे विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्रालय आनी शिक्षण मंत्रालय हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. तातूंत 6वी ते 11वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो. विद्यार्थ्यां मदीं उपजत आशिल्ल्या कुशळटायेक आनी प्रज्ञेक उर्बा मेळची ह्या हेतान ही विज्ञान मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्ली. मानेस्तांनी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. अभावेप म्हळ्यार अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचे राष्ट्रीय संमेलन गोंयांत आयोजीत केल्लें. ताचो समारोप काल जालो. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल समारोपाच्या दिसा संमेलन थळाक भेट दिवन अभावेपाच्या राष्ट्रनिर्माणांतल्या योगदानाची तोखणाय केली. तरणाट्यां मदीं सुविचार, सुसंस्कार आनी सेवा ह्या मार्गान फुडें व्हरपाचें काम ही संघटना करता ही तुस्त करपा सारकी गजाल आसा अशें सांगून हीच देशाची व्हड शक्त आसा अशें तांणी सांगलें. सभी के सेंट्रल वर्किंग कमेटी के सभी अध्यक्ष, उनके संगठन मंत्री और बाकी सभी देश भर से जितने कार्यकर्ता आए हैं उनका गोवा में मैं जांबावली स्थित इस दामोदर परिसर में उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ. 2 दिन की इस बैठक में विविध विषयों पर चर्चा रहेगी और पूरे साल भर के कार्यक्रम पे वो चर्चा करने वाले हैं. मुझे लगता है कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पूरे साल भर के कार्यक्रम डिसाइड करने के लिए और उसका वर्किंग डिसाइड करने के लिए ये बैठक महत्वपूर्ण रहती है. मैं उनको शुभेच्छा देते हुए यहाँ पे जो कार्यकर्ता पूरे जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक तो सभी कार्यकर्ता यहाँ पे आए हैं और एक बूस्ट लेके पूरे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का काम बढ़ाने के लिए यहाँ से प्लानिंग जो डिसीजंस लेके जाएंगे उनको मैं शुभेच्छा देता हूँ. बाकी आह्वान करता हूँ कि ढेर सारे जो विद्यार्थी हैं वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े, ये राष्ट्रप्रथम भावना से काम करने वाले और एक विचारधारा से काम करने वाला ऑर्गेनाइजेशन, इन्हें हमेशा के लिए इस तरह से राष्ट्र प्रेरणा से युवकों ने जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है. इसलिए मैं फिर एक बार शुभेच्छा देता हूँ. भारत सरकाराच्या कर्मयोगी प्रशिक्षण कार्यावळीखाला आकाशवाणी पणजेच्या उच्चशक्ती प्रसारण केंद्रान कर्मयोगी प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या कार्यावळीक पणजी आकाशवाणी आनी गोवा दूरदर्शनचे कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतलो. पणजी आकाशवाणी आनी दूरदर्शनचे उपमहानिदेशक संदीप श्रीवास्तव हांणी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचें उक्तावण केलें. आज आकाशवाणी एवं दूरदर्शन प्रांगण में हमारे सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए प्रधानमंत्री जी द्वारा शुरू की गई कर्मयोगी प्रशिक्षण का आयोजन हो रहा है. इससे सभी हमारे सभी आकाशवाणी एवं दूरदर्शन के सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों के कार्य करने की गुणवत्ता में सुधार होगा और इससे देश और समाज को भी बहुत लाभ होगा. उनको तन मन से कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी और इससे हमारे गोवा राज्य में भी इसको फ़ायदा मिलेगा और इस तरह की कार्यशालाएं अभी आगे भी आयोजित की जाएगी जिसका फल हम सभी को दिखाई देने लगेगा. पणजी दूरदर्शनचे राजेंद्र फडते हांणी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत मार्गदर्शन केलें. बॉम्बे से मुझे फोन आया, हमको फोन आया कि आप जितने जल्दी आ सकते हैं उधर बॉम्बे में आओ, क्योंकि इधर रिमर हो गया कि झूठा न्यूज दे रहे हैं कि वो गोल्डन पॉइंट से हुआ ही हुआ है, लेकिन हमने बताया ऐसा नहीं हुआ है. वो मैं था उधर, तो उसने हमारे सामने बोला कौन सा भी गाड़ी पकड़ो, out of the way, rule भी कुछ नहीं सकता है, अब प्रोसीड टू मुंबई. तो हमारा गाड़ी और किधर था, हमने गाड़ी पकड़ा और बॉम्बे में आ गए और हमारे डीडी सह्याद्री में, अभी सह्याद्री बोलते हैं उसको, उसमें जो 7 बजे न्यूज है वो न्यूज में हमने वो पूरा इंसिडेंट बता दिया और 9 बजे फिर हमको लाइव लिया, लाइव भी हमने बताया ऐसा ऐसा हो गया करके. सो यह बहुत बड़ा काम उस समय हमसे हुआ. ह्या सत्राचे सूत्रसंचालन उपसंचालक जे विमलन आनी व्ही नरेश रमन हांणी केलें. 3 सामन्याच्या एक दिसाच्या क्रिकेट माळेंतलो निमणो सामनो न्यूझीलंडान जिखलो. भारतीय पंगडाचेर 41 धांवड्यांनी जैत मेळत ही माळ न्यूझीलंडान आपल्या नांवार केली. 338 धांवड्यांची मोख घेवन मैदानांत देंविल्ल्या भारतीय पंगडाची सुरवात निर्शेणीची जाली. सलामीवीर भारतीय पंगडाचेर 41 धांवड्यांनी जैत मेळत ही माळ न्यूझीलंडान आपल्या नांवार केली. 338 धांवड्याची मोख घेवन मैदानांत देंविल्ल्या भारतीय पंगडाची सुरवात निर्शेवणी जाली. सलामीवीर रोहित शर्मा आनी शुभमन गिल अपेक्षे पयलींच बाद जाले. त्या उपरांत विराट कोहलीन शतक झळकयलें. नितीश कुमार रेड्डीन 53 आनी हर्षीत राणा 52 धांवड्यो करून पंगडाक 296 धांवड्या मेरेन पावयले. ते पयलीं न्यूझीलंड पंगडान 50 षटकान 8 गडे वगडावन 337 धांवड्यो केल्यो. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे ओटीटी ॲप सुरू केला. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवं शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.